बुकेल ओळ ओशी तांचे विशी लोकां मदें फूट पडली. 44 कांय जाण ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. नियाळा कादार. कोवीड-19 महामारी सुरू जाली तेन्ना ही पिडा कसली ती कोणाकूच खबर नासली. लोक पिडेंत पडटालो आनी मरतालो. जायत्या लोकांक वेळ करिनासतना वाशीन घेतले आनी सरकारी कायदे पाळले. पूण हेरांनी वाशिना विरूद्ध वांकडी माहिती शिंपडायली आनी लॉकडावनाक आड मोर्चा लेगून काडलेत. ही महामारी अजून कोबार जावंक ना, तरूय पूण लोक तजवीज घेनासतना आपणाचो जीव आनी दुसऱ्याचोय जीव सकश्टान घालता. जिदेवाक जेजूची सारकी ओळख नासलोली म्हूण आयचे शुभ वर्तमान आमकां कळीत करता. तांकां ताच्या मनीस जल्माची ओळख नासली, तशेंच तांकां ताच्या देवपणाची ओळख नासली. आमकां जेजूची ओळख आनी अणभव आसा जायत. म्हाका जेजू कोण जायत? एक मिलाग्री करपी, म्हज्या गरजांक पावपी, कास्त लावपी, पयस आसलेलो देव. अशें जाल्यार आमी चुकता. जेजूची नीज ओळख घेवन ताचेर हांव खोल भावार्थ दवरतलो जाल्यार हांवें पवित्र पुस्तकाची आनी पवित्र सभेचे शिकवणेची ओळख घेवंक गरज. जर पवित्र पुस्तक आमकां जेजूच्या सोडवणेच्या जिविताची आनी मुनियारपणाची खबर दिता जाल्यार पवित्र सभेची शिकवण आमकां आमच्या बावार्थाची समजणी दिता आनी आमचो बावार्थ जियोंक आमकां वाट दाखयता. मागणें. पवित्र पुस्तकांतल्यान आनी पवित्र सभेचे शिकवणेंतल्यान जेजूचे नीज ओळख घेवंक हांव वावुरतलों.